बापाचे, पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मन आणि पवित्र आत्म्याचा एक ओढ तुमचे सोवे असो. ख्रिस्तात येऊच्या मोगाच्या भाव बनिलो आणि भुरगी बाळांनो, आयज विशेष तरान या भागी दिसता हांव हांगासर तुमचे मुखार ह्या वेदी भोवती उबो आसा म्हळ्यार देवाक आर्गां दिवंक, देवाक आर्गां पाठोवंक. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका ह्या कुटुंबा सांगाता एक ताचो याजक म्हूण नेमल्या खातीर, तेच परी हे देणे फाव केल्या खातीर आयज हांव हांगासर ह्या मिसा बलिदाना वरवीं देवाक आर्गां पाठोवंक हांव ह्या वेदी मुखार भितर सरता आसतना हांव विनंती करता तुमकां सगळ्यांक, तुमी म्हजे खातीर मागचें म्हूण आनी एक बरो पाद्री कसो जावन, एक बरो याजक कसो जावन देवाचें उतर परगटूंक आनी लोकांची सेवा करूंक म्हाका तुमी मोनयार कशें म्हूण नेमले आसतना देवाक हांव आर्गां पाठयता आसतना म्हजे खातीर तुमी ह्या मिसांत मागात म्हूण विनंती करता. अनेक वेळार आमी पातकां पडटा आनी आमी आमच्या पातकांचो उगडास करता. तर म्हज्या भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटून घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणुया, हांव पातकी सर्वपरिवार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो प्रेम शांत सांगता, मनान चिंतून मनान संसारून वायट कामांतून पयस करून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत हांवें सदांच सांगपाक बरी सगळ्या देवकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Krishna
मदीं जेजू सारको यादनीक हांव जावच्या म्हजे काळीज पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भर तुजे सोडवणेचो गूढ फावो ते भक्तीन समरगून विश्वासीपणान तुजे पवित्र सभेची चाकरी करून आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान तीर रावन तोच पवित्र आत्मो सगळे म्हजे जिवीत चलोवन आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनान. उत्पत्तीच्या पुस्तकावयले वाचप. माते फुटले तेन्ना देवदूतांनी लोटाक आग्रो घालून म्हणले, उठ तुझे बायले आनी आमकां आसा त्या तुझ्या दोगांय धुवांक घे, ना जाल्यार शाराचे खासती तुझे निसंठन जातले. तो फाटी फुडें सरतालो देखून आनी सर्वेस्वराक त्याचे सुरसुरे दिसले म्हूण त्या मनशांनी त्याच्या हातांत धरलो आणि त्याचे बायले त्याच्या धुवा आणि ताका काढून शारा भायर व्हरून दवरली. ताका भायर व्हरतना तांतल्या एकल्यान ताका म्हणले, तुजो जीव राखून खंयसर पळून वच, फाटल्यान पळय नाका ना म्हूण शेतांत खंयसरी थांबय नाका, दोंगरार वच ना जाल्यार तुझे निसंठन जातले. लोटान म्हणले, ना म्हज्या धोनया हांव तुजे लागीं उपकार करून मागता. तुजो सेवक तुका मानवता आनी म्हजो जीव राखून तुवें म्हजे काय व्हड भलेपण दाखयले. पूण नस्त आनी मरण येवच्या आदीं हांव दोंगरार पावसो ना. हे थंय दिश्टी पडटा ते शार एकदम लागीं आसा, थंय पळून वचूंक जाता आनी ते ल्हान आसा थंय म्हाका पळून वचून दी. ल्हान न्हय ते आनी आसो म्हजो जीव वाचतलो. सर्वेस्वरान जबाब दिलो, हय उपकार हांव तुका करता. आमी तूं सांगताय त्या शाराचे निसंठन जावचें ना. चल बेगी आनी थंय पळून वच, कित्याक तूं थंय पावो पर्यान म्हज्यान कांयच करूंक जायना. देखूनच त्या शाराक जोर आन म्हूण नांव दिलें. सुर्या उदेतोच लोक जोआराक पावलो. सर्वेस्वरान सदोमाचेर आनी गोमाराचेर सरकार थांब गंधकाचो आनी उज्याचो पावस धाडलो. अशें त्या शाराची आनी त्या आख्या पालक्याचे आनी थंय रावतल्या सगळ्यांचे आनी थंय उत्पन्न जातली ते वनस्पतीचे त्याने निसंठन केले. लोटाचे बायलेन फाटल्यान पळयले आनी ती एक मिठाचो खांबो जाली. सकाळी उठून अब्राहाम आपूण सर्वेस्वरा मुखार रावलोलो त्या जाग्यार गेलो आनी सदोमाचेर आनी सगळ्या मैदानाचेर त्याने नदर मारली आनी आपट्यांतल्या दुवारा सारको संबीतले दुवारा भायर सरता तो त्याने पळयलो. हे भाशेन त्या फालक्याच्या शहराचे देवान निसंठन केले. तेन्ना सर्वेस्वरान अब्राहमाचो उगडास केलो आनी लोट रावतालो त्या शहराचे निसंठन केले. तेन्ना सर्वेस्वरान लोटाक निवारलो. देवाचे उत्तर हे.
हलक्या विश्वासाच्या मनशानो मागीर उठून ताणे वाऱ्याक आनी दर्याक हुकूम घालो आनी एकदम थंडाय जाली. ते पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस काय हो, वारो आनी दर्या लेगून ताचे आयकता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणानो, ह्या बडा दिसा आमी देवाक आर्गां दिता आमच्या नव्या यात्रिकाक. एक नवो यात्रीक ज्या वेळार घडटा त्या वेळार आमकां ताचे कश्ट दुख हे सगळें दिसून येता. एका भुरग्याक सेमिनारीत वचून आपले जिवीत सोडून एक यात्रीक जावन एक व्हडलें कार्य आसा. आमच्या गांवांत कितल्या वर्सां आदी पासून आमी रावता हांगा? कितली वर्सां जाली? उसगांव पयले कुटुंब कितल्या वर्सां जाली? 70, 80, 100. आनी कितले पाद्री आसात आमचे? पयलो पाद्री जाता फादर आंटोन फर्नांडीस. आनी तितलेच न्हय, पूण आमकां जाय ते सान अंगातान उपसून आमच्या मध्ये ते भाशेचो भावार्थ आसूंक जाय. आनी कशे रितीन आमी यात्रिकांक, मोटवाशी भयणीक कशे आमी वागयता, कशे ताच्या सांगाता रावता, हे सगळें आसा यात्रिकी आपोवण्या मध्ये म्हत्व. खंदामल ऐकला तुम्ही? खंदामल कितें जाल्लें 20-25 वर्सां आदीं? ओरिसा खंदामल क्रिस्तांवांक धुमाळो दिल्लो आनी हे लोक क्रिस्तांवांक सोदून जिवेशी मारी. ताच्या मध्ये जर तर यात्रीक फादर सिस्टरी मेळ्ळे जाल्यार तांकां ते सोडिनासले, कित्याक हे आपले धर्म प्रसार करतात, धर्मा विशीं शिकवण दितात. तसोच एक बर्नार्ड म्हूण एक फादर आसलो. तो ह्या गांवांत सगळो जमो येवच्या पयले तांकां कळीत जालें की सगळो लोक ह्या वाटेन येवंक लागला, तुमकां धुमाळो दिवंक ह्या गांवांत. लोकांनी सगळे ह्या फादरीक व्हेलो आनी जाय ते तरेन लोकां धांवून वचोंक लागलीं गांवांनी. हो फादर आनी ताच्या सांगाता दोग जाण संदेशकार कोण आसले ते आसले. ते पावले सगळे एका गांवांत, खंय ज्या वाटेर धुमाळो आदी दिल्लो लोकांक त्या गांवांत वचून पावले आनी खंय लिपतले. हो फादर बर्नार्ड वचून ह्या इगोर्जीक एका कोणशाक वचून लिपलो, आपले आंग बारीक करून कोणशाक उबो रावलो. तरी आसतना ताका 1-2 वरां उपरांत एक जमो येवन व्हडल्या दांडके गांठ्यो सोडयो घेवन आनी चाकवांनी ताचेर वार केलो. ताका जिवेशी मारलो. तो मेलो म्हूण ते सजमोन गेले. हो फादर कितले वर, कितले तास त्या कोणशाक पडून मरून रावलो, पूण एक्चुअली तो बेशूद पडलो. आनी ताका इतली ताण लागली, भूक लागली की त्या वेळार ती भूक आनी ताण भागयना जाल्यार तो मरण वयतलो. ताणें आपलेच रगत आनी आपलीच लघवी केल्ली ते पियालो आनी तो ताका मागीर कितल्या वरां उपरांत कोणी तरी खंय तर व्हेलो दोतोराशी आनी मागीर तो मुंबय पावलो. अंधेरी थंय आमी ताका वचून पळयलें. आनी एका दिसा जेन्ना आमी ताका पळोवंक गेले त्या वेळार ताका विचारलें, फादर कितें अनुभव आसा हो तुजो, कितें घडलें? म्हजे अनुभवाचे सोडा तो म्हणलो, वचात तुमी, हांव हांगा सुरक्षीत आसा. जायते क्रिस्तांव भाव भयण आसात ते अजुनूय लिपोवन रावल्यात आनी तांकां आदार ना. हांव आतां हॉस्पिटलांत आसा. म्हाका
हुस्को करून जायती लोकां आसात, पूण जायती लोकां अजूनय आसात आपल्या जिवितांत तांकां संरक्षण ना, तांकां वचून पळयात, तांकां सांबाळात. आनी एका म्हयन्या उपरांत तो मरण मेळटा हॉस्पिटलांत. म्हणून भाव भयणांनो, हे जावन आसा याज्ञिकाचें जिवीत. हो जर तर ह्या वेळार याज्ञिक घडता, थोडे कांतोनाक जर विचारलें आमी तुज्या जिवितांत चड वर्सां उपरांत तुज्या जिवितांत खंयचो एक दीस बरो आहा, खंयचो दीस म्हणटलो तो ऑर्डिनेशन डे. तुमकां काजाराची जिवितांत काजारी जाल्ल्याक तुमकां विचारलें जाल्यार तुमी कितें म्हणटाले? काजाराचो दीस. काजारी जिवीत हो काजाराचो दीस. काजाराचो दीस काजारी जिवीत तुमी म्हणटाले ना म्हणचे. तशें याज्ञिकी दीस वोट मेळ्ळलो दीस ताका एक बरो दीस, पूण ताच्या उपरांत ताका जायते कश्ट पडटा. तुमकां हांवें सांगलां कश्ट करतात ते कोण? अधर्मी, अक्रिस्तांव? पळय ना. आयच्या काळांत आमचे क्रिस्तांवच आपल्या याज्ञिकांक धुमाळो दितात, त्रास करतात, कश्ट करतात, तांचे विशीं वायट उलयतात, तांकां वायट करतात, तांचे जिवीत पासून इबार करतात. त्या पासून याज्ञिक जावन आमचे मदें कोण उंचना. त्या पासून आमचे मदें मोटवाशी भयणीच्या संस्थेंत कोण आपोवणे म्हूण ती स्विकारिनात. आयज आमकां व्हड खोशी भोगता आंतोन ह्या गांवांत कितल्या वर्सां उपरांत एक याज्ञिक, पयलो याज्ञिक घडोवन येता. जरी तरी ताचें गांव खंय आसल्यारूय त्या आवयन आपलें जिवीत सोडून ताका याज्ञिक केलो. अशेंच जर्मनीचो एक फादर रोमा शाराक गेलो. बाब साहेबा सांगाता ताका भेट आसली सांजेच्या वेळार, आनी हो सकाळी पावलो रोमाक. आनी आतां बाब साहेबाक मेळचें म्हणजे त्या टायमारूच वचूंक जाय, 10-15 मिनटां पयलीं. आतां हो रावतलो खंय म्हणून हॉटेल बूक केलें. आतां हॉटेलांत दीसभर कित्याक बसतलो म्हणून आपूण वचोन खंयच्या तरी इगर्जेंत मागणी करून वेदांत बसलो. मागणी करता आसतना म्हणजे भितर सरले आसतना जायते भिकारी आसलेले ते अशे भायर, कित्याक रोमा शारांत जायते भिकारी. आनी ताची त्या भिकाऱ्यांचेर नदर पडली. आनी भितर तो येवन असो दिमी घालून मागणी करता आसतना त्या भिकाऱ्या मदलो एकलो ताका वळखीचो दिसलो. तो चिंतूंक लागलो आनी मागीर थोड्या वेळा उपरांत तो भायर गेलो आनी त्या भिकाऱ्या कडेन गेलो आनी ताणें म्हणलें, अरे तूं म्हजे सांगाता शिकतालो मरे, तुका वळख आसा? हय म्हाका वळख आसा, पूण हांव आतां भिकारी आसा. तुजी वळख हांव कित्याक दवरूं? म्हजें जिवीत सगळें इबाड जालां. म्हज्या जिवितांत एकूय गुण अशें बरें ना की हांवें मुखार एक मनशापणाचें जिवीत जिवचें. ताणें म्हणलें, तुका तुजे पासून हांव मागतां. त्या फादरीक म्हटलें आनी तो फादर मुखार गेलो. ताचो वेळ जाल्लो बाब साहेबाक मेळ्ळो. बाब साहेबाक मेळटा आसतना बाब साहेबाक ताणें म्हणलें, ह्या फादरीन म्हज्या इश्टा पासत मागणी कर. बाब साहेबान चड लक्ष दिवंक ना, कित्याक जायते लोक आसले अशे बसलेले, जायत्या जाणांक सगळ्यांक मेळोंक जाय. आनी तांचे रांगेत सगळ्यांक मेळ्ळ्या उपरांत ते सगळे जेवंक बसले. जेयल्या उपरांत बाब साहेबान त्या सेक्रेटरीक आपोवन ह्या फादरीक मुखार आपय म्हूण आपयलें भितर. आनी ताणें म्हणलें, कितें म्हणटालो तूं? कोणा पासून मागणी कर की कितें? आनी मागीर ताणें सांगलें, म्हजे सांगाता सेमिनारींत एक भुरगो आसलो, म्हजो कंपॅनियन कसो, आनी तो इगर्जे मुखार भीक मागता. आनी मागीर बाब साहेबान म्हटलें, फाल्यां राती तूं ताका घेवन ये, म्हज्या सांगाता जेवण कर. आनी आतां हो परतून येता खुशालकायेन हो याज्ञिक त्या भिकारी ताका वचून विचारता, जाय तें कितें कितें ताका जाय तें सगळें विचारता ताका ताचे विशीं. आनी तो म्हणटा, तूं याज्ञिक आसलो न्हू, आनी तूं आतां भिकारी आसाय, हांगा रावलाय,
बाप साहेबान तुका आपयला आपल्या संघाच्या जेवणात. तो म्हणलो ना ना म्हाका येवंक जायना, म्हजे जिबी सगळे इबाड जाला, म्हजे मागीर सारके कपडे ना, म्हजे केस पळय आनी कितले दीस हांव न्हावंक पासून ना. आनी मागीर तो म्हणटा ना म्हजें हॉटेल आसा, हांवें बुकींग केलां, तूं ना, म्हजे कपडे आसा ते तुका बसतले आनी मागीर हांव वचें. थंय गेल्या उपरांत बाप साहेबा कडेन राती बाप साहेबा सांगात जेवण जाल्या उपरांत बाप साहेबान कांयच उलोवंक ना. आपल्या सेक्रेटरीक आपोवंक सांगलें, त्या फादरीक सांग, ताच्या सांगत आहा यात्रिकाक सांग तूं भायर वच आनी त्या भिकाऱ्याकूच तितलो रावो दी थंय. त्या भिकाऱ्याक तो भितर घेवन गेलो आपल्या कपेलान आनी थोड्या वेळा उपरांत 20-25 मिनटां अर्द्या वरा उपरांत तो भिकारी भायर आयलो. बाप साहेब जुवा दुसरो दोगूय भायर आयले आनी ह्या यात्रिकांनी विचारले, बाबा तुका कितें केलें ताणें बाप साहेबान? ताणें म्हटलें ना. बाप साहेबान टिवी घातली म्हज्या मुखार आनी सांगलें, तूं कुमसार जावन हांव मुखार आयला तुजे मुखार. आनी बाप साहेब ताचे कडेन कुमसार जालो त्या भिकाऱ्या कडेन, कित्याक तो यात्रीक आसलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत हो दिमी घालून आपले कुमसार जाता आनी आपल्या सगळ्या जिविता विशीं तो सांगता. आनी बाप साहेबाक म्हणटा तो, हांव एक पातकी आनी म्हज्यान परतून यात्रीकपण घेवंक जायना. आनी बाप साहेबान ताका सांगलें, तुजे यात्रीकपण आसा ते सदां सदां काळ उरता, ते कोणाच्यान काडून घेवंक जायना. पातकी हांवूय आसा, हांवूय भीक मागता देवा लागीं सदां भोगसण्याचे आनी हांवूय देवा मुखार एक भिकारी आसा म्हूण बाप साहेबान म्हाका सांगलें म्हणटा तो. आनी बाप साहेबान परतून ताचे यात्रीकपण घेवन ताका सगळे भिकारी आसात, खंय खंय बसलेले आसात, तांचो ताणें मुखेल म्हूण केलो एक यात्रीक तांचो सांबाळ करून आनी यात्रिकी जिवीत ताचे परतून हाडलें. बघा बाप येणारो, तुम्ही यात्रिकी जिविता विशीं नियाळ करूंक जाय. जॉन एकल्यानी एक यात्रीक घडोवंक 13, 14, 15, 16 वर्स लागतात. आनी आमी कितले सोपेपणी ह्या यात्रिकाक त्रास करता, धुमाळो दिता, ताचे विशीं कितेंय उलयता, ताचे आड आमी वायट करता. कित्याक तो आपल्या आवय बापायक सांडून आसा हांगा. आमच्या गांवांत आमी कितेंय वायट कोणा विशीं उलयता जाल्यार कोणा विशीं उलयतले आमी यात्रीक आनी मोटवाशी भयणी कितलेच आमकां गाराणें करूंक वेळ. आयज आमच्या मदें आंतोन फादर जाला, ताका गरज आसा तुमच्या बऱ्या स्वताची, तुमच्या बऱ्या करण्याची. तुमी ताचे बरी कशें बरें रावतले. तो हांगा येवचो ना इगर्जीत वावरोंक, कित्याक हे आमच्या संस्थेचे आसा MSFS आतां थोड्या वेळाक तो आसा डायसिजनाक. पूण ज्या वेळार तुमी ह्या फादरीक बरें जिवीत आनी बरेंपण दाखयतल्यार ते आंतोनाक फाव जातले तुमच्याच गांवच्या भुरग्यांक. तुमी हांगा आसलेल्यांक धुमाळो दिल्यार, त्रास केल्यार ती लोकां ताका थंय त्रास करतली. जर तर आपल्या घरांत सून आसा, सासये सुने मध्ये जर तर बरे संबंध हर एक कुटुंबात रावल्यार खंयच्याच कुटुंबात त्रास आसना आपल्या आवयक. सगळे कुटुंब सुखी, शांती, समाधान जियेतले. तेच परी जर तर आमच्या कुटुंबांनी संस्कार, शांती, बरेपण आसा जाल्यार यात्रिकी जिवितांत, मोटवाशी जिवितांत कसलोच त्रास आसना. जायते लोक म्हणटात फादर आतां पयल्या भशेन फादरीक मानूच ना, कोण रिस्पेक्ट दिना, कोण दिमी घालून मागणी करना. अरे ते फादरींचे न्हय, ते तुमच्या कुटुंबांतले. ते तुमच्या कुटुंबांतूच तुमकां कोण मान दिना. तुमच्या कुटुंबांतूच तुमची भुरगीं दिमी घालून तुमचो उमो घेयनात, तुमचे वेसाव घेयनात, म्हणून ते हांगा यात्रिकांक मान दिनात. ह्या वाटेन न्हय ते त्या वाटेन येतात. म्हणून सण एकल्यान आयज चिंतूंक जाय. ह्या वेळार एक व्हडलो दीस आसा. आमी यात्रिकांक आमी कशे परी, मोटवाशी भयणीक आमी कशे परी वागयतात, तांचे विशीं आमी कितें उलयता, तांकां आमी आमच्या जिवितांत कशे परी आमच्या फामिलीचो एक भुरगो म्हणून आमी स्विकारतात, हें आमकां चड गरजेचें आसा. फादर आंतोनीक हांव सांगता, हे दुखाचे सगळे सांगून ह्या आंतोनीक सरमावन वतो
तो आपले जिवीत पेटयता आमच्या मुखार आणि ताका आमी कशेपणी वागोवंक जाय ते आमी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आता आम्ही सगळे उभे राहून आमच्या भावाचे विचार करूया. सत्मतला देवा, सर्वपरिकर दाता, सर्व आणि पृथ्वीच्या रचनाला आणि ख्रिस्ता आचार्य आमच्या सोन्या पवित्र आत्म्यावरील प्रशस्त मावलो आम्हाला आमच्याकडलो औषधाचा आम्हाला प्रस्तुतले आता पुस्तक जोडलो तो मेलो आता निघिलो तो मेल्यामुळे गेलो इसरा सामन्यातलो जीवन झालो सदा सदा सर्वविधा प्रभूचा उस्ताद पोचला एकांत गेल्याची मुक्ती करून घेतलो सत्मंदा पवित्र आत्म्या तरी परिसरे भक्तांचे भक्तांचे पोचणे पुढचे जीवन ससांचे जीव आमेन. आता आमची सर गरजा आणि आमच्या मागण्या आम्ही देवामुखार दवरूया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी ख्रिस्ती शिकवणे प्रमाणे आपल्या पोरचे मोगाचो मार्ग दाखोवंक आणि देव आपोवणेचो वावर नेटान फुडें व्हरोंक पापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्मामध्ये कसलोच वेगळोचार करिनासतना मोगान निधी आणि शांतीन वावरूंक बापा लागीं मागुया. फादर आंतोनीच्या आवय बापायन उदार मनान आणि खालसान आपल्या पुताक पवित्र सभेच्या सेवेक भेटयलो. तो देवान त्याच्या आवय बापायचेर, भयणीचेर आणि सगळ्या त्याच्या घोराब्यांचेर भरपूर आशीर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. फादर आंतोन आपल्या पाद्रीपणाची तयारी करतना ताका जायत्या बऱ्या देखणाऱ्यांनी आपल्या मागण्यांचो, पैशांचो तशेंच दुसऱ्या वस्तूंचो आदार दिला. त्यांच्या उदार काळजांचेर देवान आपलो आशीर्वाद घालून आणि तांकां चड देण्यांनी भरूंक बापा लागीं मागुया. फादर आंतोनान देवाचो मोग अनुभवून देवाच्या सेवेत जिवीत भेटयले. आमच्या गांवच्या तरणाट्यांनी देवाचो आपलो भावार दवरूंक आणि ह्या वरवीं जायती देव आपोवणे आमच्या गांवांत उत्पन्न जावंक बापा लागीं मागुया. आता आमची तकली वागून मौत पडी आणि आमची खासगी मागणी
सर्गीच्या बापा तुवें क्रिस्तांवपणावरवी आमकां तुजे पाटलाव म्हणून नेमलाय तर आमची मागणी आनी आमकां तूं आपोवन दिल्या आसतना आमची मागणी तूं स्वीकार कर म्हणून आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तशें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा तुज्या मनाक आमी भेटयता ती देणी स्वीकार कर. ह्या बलिदानात तुजो पुतूस याज्ञीक आनी बळी ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या याज्ञीकपणान म्हाका वांटून पिलाय देखून ताचे सवय म्हाकाच भेटून हांव तुका मानता तसले याज्ञीक आनी बळी जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया. Pavitra Baba, Sorpadvedara, Adisas Mancha Deva, Sarvaikali, Adi Sarvaikai, Jesu Krista Tuja Mogacha Puta Gorvi, Amituka Diva Sulfamu, Mogai Donitico, आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या सदावरी तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडूच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार बरेचे उदरी ताणे
ताने कष्ट मरण सोसले आणि मरणाचे जग वरून पुनर्जीवन परउपलाभे केले. ओ शेताने तुझी खुशी पाळली आणि एक पवित्र परसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस भक्ता सांगली तुझे महिमेचे कीर्तन एका स्थळान आम्ही गायता.
आखे तुमचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवंत बाप्पा डेरेक फर्नांडीस आमचे गौरी बाप्पा आणि सगळे यात्रिकी वर्गाबरोबर एका प्रीतीमोगान वाढवले पुनर्शिवनपणाचा बरस धरलेल्या त्या आमच्या भावभगिनीची ताकद कर ताका तुझे शागती मेल्या समेस्ता पोरसुलीत मुखा मोडतात होय आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता आकवारणारी देवाची माये सांगाती भाग्योन जुसेची सोबती भाग्योन दोन दुतांक आणि सरकारी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तांबरोबर शासनाचे सुखांत आमकां वांटोवली तांच्या सांगता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजुआवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोत्रेदार बाबा सर्वमंडळांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या स्वरंदराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकयले प्रार्थन धीर घेऊन आम्ही म्हणूया आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज संपला येऊ तुझी खुशी सदा सदा तुझी संसारात जा आमचो दिसपट्टो राज्य संपला दे आम्ही आमचे जेवढे औषधा तशी आमची पातळ बस आणि आमका काढणे करून नाकाय पूर्ण वाईटांतली आमका निवार सरेस परासर वाईटांतली आमका निवार दया करून या जीवितांत समज काय आमका दी सर्गीच्या सुखां आणि आमच्या सोडवणाराचे ख्रिस्ताच्या येण्यात आम्ही भरवशान नदरेकता तर आमका तुझे उदार काकोतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मतांक कळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुझे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकोड्यान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनां सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दिया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढताती शेळीच्या जीवनात आपल्या ती सुभागी
मोसेच्या उद्यान तुवें म्हाका खोटाय दिली आनी नव्या कराराची कास म्हाका पिवून दिवन म्हजे काळे संतोषान भरले. तुजी सेवा विश्वासीपणान करून आनी सगळे म्हजे जिवीत मोगान आनी निरान मनशाचे सोडवणे खातीर करच्या हे सर्गींचे जेवण म्हाका सकल दिवन सगळ्या म्हज्या भाव बहीण बराबर हे प्रार्थना तुजे मुखार घालता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व वेदांते बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचल्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. तुझ्या भावा भयणीनो, आयज उजगांवची पवित्र सभा कुशालकायेच्या मालांनी भरल्या. देवाक आर्गां दिवन देवाची स्तुती करून, कित्याक देवान आमचे मदलो आमचो पूत आमचो भाव वेचून काडलो फादर आंतोन फर्नांडीसाक. आनी देखून आयज एक फॅमिली कशी आमी एकठांय जाल्या देवाक आर्गां दिन मासने देऊन ताच्या सांगाता आमी देवाक आर्गां दिन मासने दिल्या. तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमी फादर आंतोनाक ह्या पवित्र सभेत मायमोगाचो येवकार दिता आनी शाबासकी दिता. म्हज्या तोळ्याबद्दल आमी ताका शाबासकी दिता. हांव मागता उजगांवच्या PPC मेंबरान तांणी फुडें येवन फादराचो मान आनी सत्कार करचो. हांव उपकार करून फादर आंतोन फर्नांडीस हांकां फुडें येवंक मागता. आमच्या मते आमचो भाव पाद्री जावन तांणी ताचें संपूर्ण जीवन देवाक समर्पीत केले. आमचो मानादीक फादर आंतोन फर्नांडीस हाचो जन्म इचलकरंजी शारांत जालो. ताचे आवय बापूय आदीक करून ताची आवय निर्मला फर्नांडीस, आजो सर्केस पराशी लोगो आनी आजी बेबी लोगो हांणी ताका देव गुणांक दिवन आनी बऱ्या गुणांनी ताचो परामर्श करून देवाचे बी ताच्या जिवितांत पेटली. फादरीची शिकोवप 1ली ते 10वी आजरा हायस्कूल आजरा, PUC एंड ग्रॅज्युएशन नंगड इन बेळगांव हांगा केले. फादर मायकल फर्नांडीस हांणी तांकां पाद्रीपणाच्या जिवितांत भितर सरून प्रोत्साहन केले आनी ताका मार्गदर्शन दिले. त्याच मार्गार चलून आयज आमचो पाद्री भाव फादर आंतोन आपल्या जिवितांत देवाचे आपोवणे स्वीकार करून देवाचे कार्य मोगान करून तो फुडें सरलो. ताचे पाद्रीपणाची शिकोवप फिलॉसॉफी सेंट जोसेफ सेमिनारी बँगलोर, रेजन्सी होली ट्रिनिटी मिशन उजगांव, थियोलॉजी सेंट पीटर सेमिनारी बँगलोर. प्रधान सेवक म्हणून IC चर्च बेळगांव हांगा वावरलो. ताका जायत्या पाद्रींनी
आमचो भाव आमचे मध्ये एक पाद्री म्हूण देवाचो शब्द परगटून दुसऱ्यांक बरे रस्त्यार चलोवन व्हरूंक आनी बेळगांव धर्म प्रांतांत एक बरो गवळी देवान आमकां फावो केलो. आमच्या सगळ्याच्या नांवान फादर तुका कॉंग्रॅच्युलेशन्स. हांव मागता PPC मेंबरांक आमच्या गांवच्या लोकांच्या वतीन फादर आंतोनचो सत्कार करूंक विनंती करता. दिल्ल्या सेवेक आनी केल्ल्या मोगाक मानादीत भाव आंतोन फर्नांडीस जे कोणी ताका साई दिला आनी प्रोत्साहन दिला ताचो उपकार बावडतलो. पयले स्वातेक तो मान अर्पण करतलो आपल्या आवेचो. हांव मागता निर्मला फर्नांडीस हांकां मुखार येवंक. आता हांव मागता फादर आंतोना लागीं तांणी संकट विगाराचो डीन फादर एटी डिकोस्ता हांकां मान अर्पण करचें म्हणून. फादर प्लीज कम. You must come.
मुखार येऊन विनंती करता. आपणाक मेळ्ळे सहाय्य आणि प्रोत्साहन मिळून आपल्या कुसगांव विकास बापाचो आणि आपल्या फिक्रजेचो उपकार वावरता फादर आंतोनी. आता हांव फादर सामील बुकेलो हांकां विनंती करता की हो मान स्वीकार करूचो. अखेरीस सगळ्यांचे उपकार वावरता असताना हा उगडास करता म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांचो, विशेष रितीन म्हज्या सर्गेस्त वडिलांचो. आनी तातूंत एकलो स्पेशल जावन आसा पराशिलो हांचो. तर विशेष रितीन म्हाका म्हज्या तरबेती वेळार वडील कशें जावन मार्गदर्शन केल्ल्या पराशिलो तांचे बगर हांव सत्ताना लोगो मुखार आपयता. तेच बरी बावतीस लोगो आनी सिस्टर मेरी लोगो हांचे उपकार हांव वावरता मागता आनी मुखार येवन मनार्पण स्वीकार करचें म्हणून. म्हाका बाबडीनो आयज ह्या शेवट्याच्या दिसा पयलींच फावट आमचो डीन फादर एडी डिकोस्टा आमचे मदें हाजीर आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान ताका माया मोगाचो येवकार दिता आनी मागता फादरान चंद्रगड डिनरीच्या वतीन फादर उतराव उलयतलो आनी फादराचो चंद्रगड डिनरीचे यादीक आनी सिस्टरी सत्कार करतले. म्हाका सांगला 1 मिनिट 2 मिनिट 2 मिनिट आनी हांव 3:30. पयले सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता फादर फर्नांडीस. बरे भशेन आयकात. मागीर वडिलांनी विचारतलो हॅलो उलयता ते विचारतलो कितें वडिलांक कितें आयकात. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दिता. आमचोच पुत्र आमचोच बाप आमचे गांवचो फादर. Only God's Father, Sergio, Gabriel, and Yahweh, the very family.
हांव ताचो असिस्टंट आसलो जोडेन आमगे वयताले 40 आनी 3 वर्सां जालीं आनी जायते दिसांनी इकूच हांवें पळयला म्हज्या हातांनी सामान हाडलेलें गोंयची इगर्ज बांदलेली गोंयची इगर बांदतना खिडकी जनेलां सगळें उबारून हांवें हांगा हाडलेली ही इगोर्ज बांदून आज खुशालकायेचो दीस बरे भाशेन जाता हांव कितें सांगता पळय आज खुशालकायेचो दीस पळय की ना तावयो मारल्यात की ना एक वर्षी बघा आम्ही बाजरीचे फॅमिली जावं वता एक वर्षी तुम्ही तर सेवास्ती दीस जाल्यार बाजरी आनी मोडपाशी वयली चड करून बाजरी जायते बाजरी जातले पयल्या दिसान ताळयो मारल्यार परमरी आख्या जिवितांत तुमी बाजाराचो सांबाळ करूंक जाय कित्याक सांगलां आमी फामिली जावन वता फामिली जावन बरें म्हणटून आमकांय सुटी आसा आमीय चुकता वयली ना पूण तुमी चुका तुमी चुका आमी चुकता देखून उगडास करा सदांच बाजाराचो मोग मोय मास तयार कोण मागणें बोगसणें दिवसा हे जर आमी करीत जाल्यार म्हाका भावनीनो जायते पातळी बोगसणें केले आमचे पिळगुजरी जायते पातळी वयर सोडले तुमचो आदार आमकां जाय तुमची मागणी आमकां जाय आनी कांयच ना मागणी मोय मास दिली जाल्यार जायते पातळी भुरगे फुडें सरतले देखून आयच्या दिसा आमी आमच्या डाक्टर पादर मागूच जाय पादरी जाल्यार बरोबरी जायते वार काडे हांवें 43 years चललो 43 ताकाय जायते लांब आसा पूण तुमच्या आदारान तुमच्या मागण्यांनी आमचो भाव बरे भशेन ताका सांगला आनी ताका मॅसेज धाडला बी ए होली प्रिस्ट मॅसेज धाडल्या बी ए होली प्रिस्ट इतलेंच हांव तुमच्या लागीं मागता बातमी पासून मागात बातमी पासून मागणी कोणाक एप्रिशिएट इंग्लिश म्हाका इंग्लिश उलयता एप्रिशिएट युअर प्रिस्ट एप्रिशिएट युअर प्रिस्ट ताका तुमी सेवा दिवंक जाय आज तावयो मारल्यार तेच भशेन मोडो पर्यान तुमी सदांच खुशालकायेन उडी मारून तावयो मारूंक जाय इतलें सांगून 2 मिनटी जाल्यो आनी हांव सारकी थँक यू वेरी मच आता आमचे चांदगड किल्ल्याविषयी बाजार आसतात तर फुडें या बाजारांत फुडें वच नाच जालो कितें सिस्टर्स आनी फादर्स आमी फुडें व्हरोन नाच जालो तसलो म्हाका पयले दिसा बरो भुरगो आनी मोगाचो भुरगो म्हणजे सांगलेले आयकता सगळी सिस्टर या फादर या सिस्टर या खुशालकायेचो दीस आमकां हांव आतां वैताकवाडी आयला चंदगड तालुक्याचो हांव चंदगडचो एक म्हणून तुमचे लागीं येतात I am the last.
सिस्टर सोसायटी ऑफ जीसस तांच्या वतीन 2 उतरां बरयतलो. मोगाळ बाबाजीनो, जेन्ना फादर अंतोनीन हांवें पळयलें आनी त्या मायक पळयलें तेन्ना म्हाका सांत मोनिकाची आठवण जाली. ती आपल्या पुतार वचोन सदां मागणी करताली आनी चडूं पाद्रीच न्हू सांत जाली. ताची माय निर्मला, निर्मळ काळजान, निर्मळ हृदयान, निर्मळ मनान आमच्या पाद्री लोकांची सेवा करता. शी इज द कोलॅबरेटर्स. यू कॅन कॉल हर गोवाज होम मिनिस्टर. तिने म्हाका वर्सां फाटीं ताणें सांगलेलें, फादर म्हाजो एक पूत फादर जातलो. त्या आमंत्राक हांवें मान दिवन म्हाका काल येवंक जावंक ना. हांव जर पयस रावता लेट जालें. आतां हांव जर प्रार्थनेकच येवन आतां जीव कसो बसतलो म्हणून हांव फादराक म्हणलेलें हांव येतलो. तर मोगाळ बाबडीनो, तिचे मागणी, तिची सेवा ही देवान दिलेली फळ. म्हाका दिसतालें तो जेजुईट जातालो पूण डायसिस, पूण आमी सगळीं एक. तर हेच तुमी उदाहरण घेयात आनी चड एकल्या तुमच्या भुरग्याक, तुमच्या चेडवा पासून, तुमच्या चेड्या पासून मागणी करात की म्हजो फॅमिलींतलो एकलो ना कोण चेडो ना तर चेडू देवाची मनशाची सेवा करता. आयज ह्याच गोंयांत 30 तारखेर म्हाजी मोड जाली. 20 वर्सां जातात. फाल्यां हांव म्हाज्या घरा वयतलो. 3 तारखेक म्हाज्या मायचे 20 वर्सां जातात एनिवर्सरी आनी त्याच म्हयन्याक म्हाजें ऑर्डिनेशन. तर म्हाका फादर सायमनान ताच्या दावे बाजूक रावन एक दीस पेटून दिलें. म्हाका चड बरें दिसलें. तुमचे पासून हांवें मागलें. ल्हानपणची उतरां म्हाका चड मनाक बरी लागली आनी हे सगळे पाद्री म्हाजे भाव म्हाजे बरोबर आसलेले आनी तुमी बरोबर मागणी करून म्हाका चड बरें दिसलें. देवान तुमचे मागणे, तुमचे बेसांव तुमचे बरोबर आसूं म्हणून मागता. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. मोगाच्या भावनेतून अखेरीत हांवें दवरला म्हज्या जिवितांतल्या महत्वाच्या सदस्यांचे मानार्पण. जेन्ना म्हजी आवय पयस रावताली तेन्ना ती म्हजी आवय जावन पावली. जेन्ना घरांत हांव आसतालो तेन्ना ती म्हजी भयण जावन पावली. जेन्ना भायर खंय इंग्रजींत ऑर खंय नंदगड वा बेळगांव मेळटालो तेन्ना ती एक बरी इश्ट जावन पावली. तर हांव तिका आतां मानार्पण करूंक सोदतां आनी ती जावन आसा म्हजी मोगाची भयण वेलंकनी फर्नांडीस. आनी तेच परी तिच्या सांगत हांव आपयता मिस्टर रोहन डिसोजा, म्हजो ब्रदर इन लॉ, दोगांकी मानार्पण स्विकार करचें म्हणून. मोगाळ याजक भावांनो, धर्म भयणींनो, म्हज्या मोगान आयज ह्या पुस्तकांत वांटो घेवन म्हजे पासून मागल्या सर भाव भयणींनो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मोगाचो प्रणाम. आयज ह्या मिसाची मांडावर घडून हाडलेल्या आमच्या विगार बाब सायमन बुतेलो, सहाय्यक याजक नेल्सन आनी आमच्या पिरगजेच्या धर्म भयणी देव बरें करूं म्हणटा. आयज मिसा बलिदानांत वांटो घेतल्या सर याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. विशेष रितीन कितलेक याजक पयस कामांतले आसात तांकां हांव काळजांत तांचे उपकार वावडटा. विशेष रितीन आमचो बाब अल्बर्ट फर्नांडीस देवाचे उतर परगटले म्हूण हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बाब सायमन विगार बाब आनी नेल्सन हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमच्या पिरगजेच्या सर धर्म भयणीक
सिस्टर अदुला आणि तिच्या सांगात्याक देव बरें करता कित्याक करूं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तांणी अल्ताराची आनी मिसाची मांडोळ घडोवन एक बरी लिटर्जी घडोवन ह्या मिसाक बलिदानाक एक सोबाय दिली म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सेंट जूड पिरगडीच्या लोकांक आनी युवजनांक दिल्ल्या सहाय्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या फिरगतीच्या गायक मंडळीक ही हांव देव बरें करूं म्हणटा. मधुरताय आनी तांणी मिसाची सोबाय वाडयली. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या उजगांव फिरगतीच्या गवळी मंडळाक बरे रितीन ही मिसाची मांडोळ घडोवन हाडली आनी म्हजो मानवपण केलो ताका लागून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा वेदी सेवकाक आनी आमचो सॅक्रेस्टियन एडवीन तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. सर आमच्या आयसी चर्च बेलगाम, आयसी चर्च नंदगड फिरगसकारांक आनी हांवें खंय वावर केला त्या सर फिरगसकारांक तुमच्या म्हज्या तरबेती वेळार केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. विशेष रितीन हांव देव बरें करूं म्हणटा सिस्टर मेरी लोबो, सिस्टर ग्लोरिया, सिस्टर लीना, सिस्टर डायना, सिस्टर श्रुति, सिस्टर जरीना, सिस्टर स्मिता मोरिस, सिस्टर कविता, and all the other sisters for their spiritual support and guidance and love. देव बरें करूं म्हणटा. सर लोकांक जांणी म्हाका आर्थीक सहाय केला तो तांकां सगळ्यांक हांव काळजांत तांचो उपकार वावरता. अखेरेक सर सैरादऱ्यान फिरगसकारांक हांगासर जमलेल्या सर लोकांक ह्या मिसा बलिदानाक वांटो घेवन म्हजे खातीर मागल्ले पासत देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक रुचीचें जेवण तयार केल्लें आसा तर सगळ्यांनी जेवण करचें आनी दादोशी जावचें आनी सदांच तुमी तुमच्या मागण्यांक म्हजो उगडास करचो आनी हांवूय म्हज्या मागण्यांक तुमचो उगडास करचो म्हणून हांव तुमकां भास दितां. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. आता आम्ही सगळे यादीक फादर आंतोन सांगाता फोटो काढतल्या सिस्टरी आणि त्याची फॅमिलीची सगळी मनशां. त्या उपरांत फोटो जाल्या उपरांत देवान आमकां एक नवो यादनीक दिला. आयज फादर आंतोन नवो यादनीक जेजूच्या रूपान आमचे मदें हाजीर आसा आनी म्हणून आमी सगळीं ताच्या हाताचो उमो घेतल्या. जेन्ना तुमी ताच्या हाताचो उमो घेवंक येतात भावार्थान जेजू तुमच्या मदें आसा. मागात तुमचे इंतेसांव आनी ताच्या हाताचो उमो घेवचो म्हणून तुमचे लागीं